मोंगाच्यानो आता आमी शिंपयेंतली मोतयां आयकुया. थॉमस बॅकेट वो 12व्या शेंकड्यांतलो इंग्लंडाचो सांत आनी मार्तीर. ताचो बापूय गिल्बर्ट बॅकेट तरणाटो आसतना तो इंग्लंडा थावन इज्रायलाक थंयसर गेलो. भाग्यवन जागो म्हणटात क्रिस्तांव लोक इज्रायलाक. थंय भेट दिवंक गेलो. थंय गेल्या वेळार आनी ताचे बरोबर ताचो सेवक रिचर्ड आसलो. कसल्याय कारणाक लागून तांकां दोगांक थंयच्या एका आरब्यान ग्रेस्त आरबी मनशान धरून बंदखणींत घाले. पूण बंदखणींत ताका तशें कितें कांय त्रास दिले ना. ताका सगळें जेवण खाण सगळें मेळटालें. तेन्ना त्या आरब्याची एकलीच धूव गिल्बर्टाच्या मोगार पडली. ती सामकी पिशीच जाल्ली ताच्या मोगान आनी गिल्बर्टाकूय ती आवडटाली. गिल्बर्टान तिका म्हणलें, तूं जर तर म्हजे बरोबर इंग्लंडाक येताय हांव तुज्या लागीं काजार जाता. आनी ती ताका तयार आसली. पूण वो आतां बंदखणींत आसा. पूण एक फावटी बंदखणींतल्यान चुकोवन घेवन वेचो सुयोग गिल्बर्टाक आनी रिचर्डाक मेळ्ळो आनी दोगूय जाण बंदखणींतल्यान भायर येवन फाटीं इंग्लंडाक आयले. आनी गिल्बर्ट मागीर थंय धंदेकार जालो आनी हे चलये विशीं सारकें तो विसरलो. पूण ही इज्रायलांतली ही चली गिल्बर्टाक विसरूंक ना. ती आपले अशे कपडे बदलून एक दीस आपल्या घरांतल्यान भायर आयली आनी प्रवास करून दर्या तडेर पावली. तिका इंग्लीश भास येनासली. तिणें गिल्बर्टा कडल्यान 2 उतरां ती शिकली. एक ताचें नांव गिल्बर्ट आनी दुसरें लंडन, कित्याक गिल्बर्ट लंडन शारांत रावतालो. आनी थंय दर्या कडेन बंदराचेर पावतच ती म्हणूंक लागली, लंडन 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 लंडन. तेन्ना थंय आसले ते बोटीचे खलासी, त्या वेळार बोटी म्हणजे कितें वाऱ्यान वेच्यो शिडी आसतल्यो बोटींक, तसल्यो बोटी, आतांच्या भशेन न्हय. कोणें तरी तिका म्हणलें, अळे अमकी बोट लंडनाक वता अशें हातान तिका दाखयलें. ती ते बोटीचेर चडली आनी आपणा कडेन आसलेलें इल्लें भांगर त्या कॅप्टनाक दिलें आनी तिणें बोटीचेर प्रवास केलो आनी ती लंडन शारांत पावली. आतां लंडन त्या वेळार कितें व्हडलें शार न्हय, एक ल्हान शार आसलें आनी तिका भास येना. देखून ती अशें रस्त्याचेर चलोवन वताना गिल्बर्ट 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 म्हणत वताली. तेन्ना रिचर्डान तिका पळयली आनी ताका तिची वळख मेळ्ळी. तो आपल्या धन्या गिल्बर्टा लागीं वचून म्हणटा, सर, थंय इज्रायलांत पळय ती चली तुमच्या मोगार आसली, ती हांगा रस्त्यार आसा आनी गिल्बर्ट गिल्बर्ट म्हूण तुमकां आपयता. गिल्बर्ट पातेना जालो, वो कितें सांगता, ती कशी हांगा पावतली. तरी वो परत सांगता, ना सर, हांवें पळय, तुमी येवन पळया न्ही, आनी ती अशी रस्त्यार वता पळया. गिल्बर्ट आपल्या घराच्या जर्नलींतल्यान पळयतना ती चली सकयल आसा आनी गिल्बर्ट गिल्बर्ट म्हणत वता. तो बेगीन घरांतलो भायर येता, रस्त्यार धांवता आनी तिचे फुडें वचून उबो रावता. तिका ताची वळख मेळ्ळी आनी ती इतली भावनेन भरून गेली, ती गिल्बर्टाक वेंग मारता आनी ताच्या वेंगेंत एक जाता. आनी फुडें तांचे दोगांचें काजार जालें
आनी तिचें नांव मॅटिल्डा. ही एक मोगाची काणी. गिल्बर्ट हाणें उतर दिल्लें खरें, पूण ताणें उतर पयलें पाडलें ना. पूण ती मॅटिल्डा गिल्बर्टान दिल्लें उतर ती विसरूंक ना. तिणें गिल्बर्टाचो खरो मोग केल्लो. देखून ती इतले त्रास घेवन इज्रायलासून पयले चवथेर आपल्या घरांतल्यान पळून वता, मागीर दर्या लागीं बंदरा कडेन वता, थंयच्यान बोटीचेर प्रवास करून ती इंग्लंडाक येता, लंडनाक पावता. अनवळखी गांव, अनवळखी लोक, रिस्केचें जिवीत, कित्याक तरणाटी चली, कितेंय जावं येता. पूण तिच्या दोळ्या मुखार एकूच मनीस आसलो, तो म्हणजे गिल्बर्ट. असो तिणें खरो मोग केल्लो. आजकाल असलो खरो मोग पळोवपाक चडसो मेळना. कोणा कडेन पयशे आसा, ताच्या फाटल्यान खूब जाण भोंवतात. कोणाक पदवी आसा, ताजे फाटल्यान मनीस आसात. पूण खरी इश्टागत, खरो मोग आमी ह्या मॅटिल्डा हे चलये कडल्यान शिकपाक जाय. आपल्या खऱ्या मोगाक लागून त्रास घेवन ती लंडनाक पावली. खरी इश्टागत मनशाक शांती दिता. खरी इश्टागत मनशाक खरो संतोश दिता. तर आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांक दिल्ली भास पाळुया. खरी इश्टागत जोडुया. दुसऱ्यांचो खरो मोग करुया. आनी आमकां जेजू म्हणटा, जसो हांवें तुमचो मोग केला, तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात. आनी फुडें जेजू म्हणटा, कोणूय मनीस आपल्या जिवाचो द्वेश करता वय, करचो ना. जसो तूं तुजो मोग करताय, तसो तूं तुज्या पेल्याचो कर म्हणटा जेजू. तर आमी मोगाची मनशां जावया आनी हेरांक खरो मोग वांटुया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.